तुमकां सगळ्यांक देव बरी सांज दिवं. काय देव कृपा दिवं. आनी हे पवित्र मिसाच्या बलिदानान तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. जेजूचे कोश्ट आमकां सगल्यांक सोडवणेचे एक व्हड कारण जालें. ताजे कोश्ट आमकां अस्कोताय न्हय पूण गोठाय दिसून येता. निराशीपण न्हय पूण येस दिसून येता. तरी दुखींनी नाकान्नेन ओफुस्ताच्या बारात तो चेपलो. आपल्या बापाचेर ताजो विस्वास गोट आसलो. तो चल्ली ती वाट आमकां एक उगडास. आमच्या कोश्टांनी आनी कालोखाच्या वेळार
देव सदांच आमच्या सांगाता आसा आनी तोच आमकां फुडलीं पावलां मारूंक आदार दिता. खुरीच एक दुखाची हुना न्हय, पूण आमचे सोडवणेची आनी आमचे सवे देवा मोगाची हुना. देवाचो मोग आमचे सवे सदांच आसता. कोश्टांत त्रासान पुर्यान विस्वाशी. जो मोग आमचे सोडवणे पासत कितेंय करूंक तयार. ह्या मिसा बलिदानान वांटो घेतना आयचो विशय कोश्टां विशीं आनी बोरवाशान गोठ रावूंक. पवित्र खुरीस्त आमचे बोल ओ मनान धरून आमचो जोण एकल्याचो खुरीस्त आमचे उस्के दुखी कोश्ट त्रास आनी मागणी मोगान उबारूंक जेजूचेच बरोबर कोश्टाची वाट चलूंक कृपा आनी बोल जोण एकल्याक मागुया. ह्याच जेजूच्या कोश्टांनी वांटो घेवन आमचे कोश्ट देवाक उबारून देवाची कृपा ह्या बोडान ह्या मिसान मागुया. आनी आमी पात किमून ओळखून घेवन देवा लागीं बोगसणे मागून बाराबर आमी म्हणया. सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मोनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच आंकवार मारये सगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवीदारांनी सासणाच्या देवा मनशा कुडांक खालतेपणाची देख दिवंक आमच्या सोडवणदारान मनशा सोयम घेवचे आनी कुडसाचे मरण सोंसचे म्हूण तुजी कुशी जाली. आमचे जिणेंत ताचे सोंसणिकायेची देख घेवन ताच्या पुनर्जिवंतपणान वांटो मेळूंक कोनवाडायेन आमकां सगल्यांक फावो कर. तो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनांक. देव आपल्या उतरांतल्यान आमचे लागीं उलयता. चिंत दिवून हे देवाचे उतर आयकुया. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परा दोनयान म्हाका खोऱ्या शिसाची जीप दिल्या. तकलेल्यांक म्हज्या उतरांक जीर दिवंक तोच म्हज्या तोंडांत उतरां घालता. आपलो ताळो आयकूंक खरो शीस कसो आपणाक चित दिवंक दर सकाळीं तो म्हाका जागो करता. सर्वेस्परा दोनयान म्हजे कान उगडल्यात. हांवें जाल्यार परतें मोळ
करूंक ना, कडसरून हांव वचूंक ना. म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी फाट दाखयली. म्हजें खाड पिसोडटल्यांक म्हजे पोले दाखयले. म्हज्यो किडण्यो करताले आनी म्हजे टिंपी उडयताले तेन्ना पर्यान हांवें म्हजें तोंड धांपूंक ना. सर्वेस्पर म्हज्या आदाराक येता ते पासत हांव बेमानांची पर्वा करिना. उज्याच्या फातरा भाशेन हांवें म्हजें तोंड करून दवरलां. हांव लजेक पडचो ना म्हूण हांव बरें जाणो. सर्वेस्पराचें उतर. आमचो जबाब. म्हज्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय? परत एकदां म्हणुया. म्हज्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय? म्हाका पळयता तितली म्हज्यो मस्कऱ्यो करतात, म्हजीं केबाडां कोत्तात, म्हाका केंडून तोकले हालयतात. सर्वेस्पराचेर पातयो नासलो तर ताणें तुका निवारचो. सर्वेस्पर ताजो इश्ट जाल्यार ताणेंच ताका सोडोवचो. आमचो जबाब. म्हज्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय? कितलींशीं सुणीं म्हजे भोंवतणी, निश्ठूर मनशाचें पेडें म्हाका दाट घालता. म्हजे हात आनी पांय ते विट्टात. सगलीं म्हजीं हाडां म्हाका मेजूंक मेळटात. आमचो जबाब. म्हज्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय? म्हजें आंगावलें आपणा भितर वांडटात आनी म्हजें आंगलें कोणाक पडचें ताजेर फास उडयतात. तूं तरी सर्वेस्परा म्हाका एकलो सांडू नाका. तूं म्हजें बोळ बेगोबेग म्हाका पाव. आमचो जबाब. म्हज्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय? म्हज्या भावा भयणी इमोदें तुजें नांव परगट करतलो. तांची जोमात भरता तेन्ना सोबे माझा तुका वाखाणटलो. सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यानो ताजी स्तुती करात. जाकोबाचे सोमेस्त भुरग्यानो ताका मान दियात. इस्रायलाच्या भुरग्यानो ताजें वंदन करात. आमचो जबाब. म्हज्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय? बागयोंत पावलून फिलिपकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. जेजू क्रिस्त देवाच्या सोयंबाचो, तरी ताणें ही देवाची गोद आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खालती केलो. मनशा भाशेन जिवन त्यावून तो खालतो जालो. मरो पर्यान आनी खुर्सार मरो पर्यान खालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार, संवसारांत आनी पाताळांत आसलोल्या सगल्यांनी जेजूच्या नांवांक दिमी मोडची आनी देवा बापाक महिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त इश्वर म्हूण सगले रचणेन परगटचें. सर्वेस्पराचें उतर. शुभ वर्तमानांक उबी रावया. मरो पर्यान, खुर्सार मरो पर्यान जेजू आमचे खातीर खालतो जालो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज ह्या ताळ्यांचो आयतार आनी खेरीत भाशेन ह्या सांजेच्या वेळार ह्या फिरगोजेन आमी जेजूच्या
पवित्र पावलांनी वांटो घेवन सांतुश पासूश जेजूच्या कोश्टांनी आमी वांटो घेवंक आयल्यात आनी आतांच थोड्या वेळार आदी जेजूच्या ह्या कोश्टाचे इतिहास लांबदीक आकारान मातेवा प्रमाणे आमी आयकला आनी नियाळ केला. प्रितीच्या भयणी भावांनो, जेजूक कांदार कुरीस घेवन कालवाराचो वाट चल्लो आनी कालवारी आपलोच प्राण कुडसार दिवन आपणा पासत न्हय पूण सोमेस्ता पासत आमकां ताणें सोडवून दिवंक, ताणें एक कोश्ट सोसूंक आनी प्राण दिलो. प्रितीच्या भयणी भावांनो, कुरीस जावन आसा एक व्हडलो खुना आमचो भावार्थाचो. ह्या खुना वरवीं न्हयच फकत आमकां जेजूचे सोडवून दिसून येता पूण जेजूचो मोग आमचे सोबे दर एक मनशा सोबे आमकां उगडापे जाता. आयज आमी नियाळ करतना हे जेजूचे कुरीस जेजू कोश्टान त्रासान आमचे पासत सोसूंक, आमच्या मोगा पासत सोसूंक ताणें आमकां सगल्यांक सोडवून फावो करूंक येवजिलोले आसतना आयज तो आजून पासून एक कोश्ट सोंसता आनी आमकां दर एक दिसा आमचे जिविताची कोश्ट उबारूंक तो आमकां आदार दिता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, कुरीस कोणाक फावो? हो कुरीस कोणाक जाय? आमच्या दर दिसान आमकां कुरीस नाका अशें दिसता. कोश्ट येता, त्रास येता, दुबाव येता तेन्ना ते कित्याक आमच्या जिवितान येता काय? असले प्रश्न आमी देवाक विचारता, दुसऱ्या लागीं विचारतात, आमचे इश्टा मित्रा लागीं विचारतात. पूण जेजू आयज हे कोश्टान जोयताची बावटो उबारून जेजू ह्या कोश्टान आमकां सगल्यांक एक बोरवोसो दितात. कुरीस न्हयच फकत आमकां सगल्यांक लोजेची कुणा पूण आमचो भावार्थान जोयताची कुणा. जेजू आपले कोश्ट सोसूंक कुरीस ताणें मोगान स्विकारले. भाग्योन फ्रांसीस शावेर आपले जिवीत सारतना अशें तो म्हणटालो, आम्प्लियूस डॉमिने आम्प्लियूस, मायज सियोर मायज, म्हणल्यार देव म्हाका आनी कुरीस दी, म्हाका आनी कोश्ट दी. कित्याक तो जेजूच्या ह्या कोश्टांनी वांटो घेवंक सोदतालो. आमचे जिवितान कोश्ट येता तेन्ना आमी मोगान स्विकार करता काय? कुरीस येता तेन्ना आमी एक कुरीस मोगान घेता काय? कुरीस वेगवेगळे भाशेचे जावं आमचे जिवितान, जावं शिकपा वाटेन, जावं आमचे फामिलीचे वांगडी जावन आसा, जावं आमचे दुयेंस येता, त्रास येता तेन्ना ते सगळे जावन आसा आमचे जिविताची कोश्ट, जावन आसा आमचे जिविताचे भाग. मदर तेरेसा अशें म्हणटालो, पेन एंड सफरींग come into your life, but remember this, it is a symbol of Christ's kiss, because Christ is taking part in your suffering and pain. मदर तेरेसा अशें म्हणटात, जेन्ना आमच्या जिवितान कोश्ट त्रास येता तेन्ना उगडास करात ते जेजूचो उमो, कित्याक तुमी जेजू बरोबर ताच्या कोश्टांनी तुमी वांटो घेतात. तर आयज जेन्ना आमच्या जिवितान कोश्ट त्रास येता तेन्ना आमी ते मोगान स्विकारूंक तयार आसा काय? प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमच्या जिवितान वेगवेगळे कुरीस आसा. जेन्ना ह्या कोश्टांनी, जेजूच्या ह्या कोश्टांनी हांव नियाळ करतालो तेन्ना म्हाका उगडास येतालो. थोडे
वर्सां आदीं कांडामल ओरिसा ह्या सुवातेर जायत्यो दुमाडो क्रिस्तांव लोकांक पिडापीड दिताले, जायत्यो इगोज्यो मोडून उडयले, पवित्र पुस्तक बायबल लासून काडले, जायत्या लोकांक जिवेशी मारताले। तेन्ना तो एका दिसा असले जोमो एके गरीब बायलेचे घरान भितर सोदतात आनी तिका म्हणटात, तूं जरी तर क्रिस्तांव धर्मान भायर सरना जाल्यार हांव तुका जिवेशी मारतात। ती बायलेचें नांव नर्मदा आसली। ती बायल मोगान देवाचे एक गोश्ट मानून घेतात आनी मारतीरपण स्विकारतात आनी म्हणटात, हांव मोरूंक कबूल आसा, पूण हांव केन्नाच जेजूक सोडचो ना। प्रितीच्या भयणी भावांनो, आमच्या जिवितान असले बाबाड तीरपणान आसा काय? जेजूचे एकूच त्रास आमी सोसूंक तयार आसा काय? आमच्या जिवितान मारतीरपण भोगूंक तयार आसा काय? आयज आमी ताळ्यांचो आयतार पाळटाव आनी 4 अक्षर पाम PALM ह्या 4 अक्षर घेवन हांव हे म्हजे नियाळ मुखार व्हरूंक सोदतात। P stands for praise with conviction. वाखाणी करूंक काळजीदारपणान। जायत्यो लोक जेजूचे वाखाणी करतात, जेजूक जेरुसलेमा भितर घेवन ताचे वाखाणी करतात, पूण तांचे वाखाणी फकत ओंठांनी। थोड्याच दिसा हेच लोक जेजूक कुडसार मार, ताका मरण फावो असले जेजूक घराणे घालतात। आमच्या जिविताचेर नदर मारुया। आमी जायते पावटी गायनां गायतां, मिसान वांटो घेतां, आमचो भावार्थ उचारतां, जेजूचे वाखाणी करतां, पूण आमचे वाखाणी खरेपणान थीरपणान जेजूचेर दवरलेले आसा काय? की फकत ह्या त्या लोकां भाशेन फकत जेन्ना कुशालकाय आमच्या जिवितान येता तसलेच जेजूचे वाखाणी करता काय? आमच्या जिवितान त्रास दुमाडो येता तेन्ना जेजूचे वाखाणी करूंक आमी फावो। दुसरो संदेश आयज एक्सेप्टन्स ऑफ द क्रॉस, कुरीस मोगान स्विकारूंक। जेजू जाणा आसलो जेरुसलेम तो भितर सरतात कित्याक ताका कुरीस धरूंक सोडवणेचे वाट टाकूंक जाय। तो केन्नाच पाटी वडोना। बापाची कुशी करूंक काळजीदारपणान कुरीस उबारून तो तयार जालो, कबूल जालो। आयचो आयतार न्हयच फकत ताळ्यांचो आयतार पूण कश्टांचो आयतार। जेजू आयज आमकां सगल्या आमच्या जिविताचो कुरीस घेवंक ताचे फाटल्यान येवंक आमंत्रण दितात। आमचे जिविताची कुरीस येता तेन्ना, त्रास येता तेन्ना जेजू बरोबर जेजूचे फाटल्यान वचूंक तयार आसा काय? तिसरे अक्षर L, लॉयल्टी इन टायम्स ऑफ टेस्टिंग, विश्वासीपणान रावंक। आयज आमच्या जिवितान त्या लोकां भाशेन, इस्रायल लोकां भाशेन जेजूक कुशालकायेन आमंत्रण दिवंक, जेजूक फाटल्यान वचूंक आमी तयार आसा काय? पूण हेच लॉयल्टी थोड्याच दिसांनी सोंपून वेतात। fades away when expectations were not met. ह्या लोकांक जेन्ना तांचे जिवितान कितें जाय आसले ते तांकां मेळूंक ना तेन्ना तांचो भावार्थ तांचो मागणें जेन्ना तांकां फावो ना तेन्ना, तांच्या जिविताचे कुरीस येता तेन्ना त्या क्रिस्ताचे फाटल्यान वचूंक तयार आसा काय? True commitment is seen not in easy moments but in time of testing. आमच्या जिवितान जेजूक सदांच विश्वासी रावंक आमचे जिविताचे कोश्ट येता, कुरीस येतात तेन्ना थावे जातात।
हा निमाणे संदेश आयचे दिसा अक्षर एम कुणायता मिशन ऑफ जीसस टू फॉलो टील दी एंड. शेवट पर्यंत जेजूचो मिसांव सांबाळूंक जेजू बापाचे कार्य बापाचे मिसांव घेवन ह्या संवसारांत येतात आनी शेवट पर्यंत कुडसाचे शेवट पर्यंत तो ते सांबाळटात. आयज आमकां होच प्रश्न आमच्या जिविताचे मिसांव व्हरूंक जेजू फाटल्यान वचूंक आसा काय तयार आमी? A firm Christian is mission oriented, walking with Christ from Hosanna to Calvary and ultimately to resurrection. प्रितीच्या भयणी भावांनो, ह्या चार अक्षर घेवन आमचे जिविताचे लक्ष जेजूचेर तिरावन आमचो भावार्थ जेजूचेर तिरावया. आमचे जिविताचे कुरीस मोगान स्विकारूंक देव दिता ते कोश्ट मोगान घेवंक जेजू फाटल्यान वचूंक जेजूचो आदार आनी बळ ह्या मिसांतल्यान मागून घेवया. सगळे उबे रावया. ह्या वेळार आमचो भावार्थ जेजूचे तिरावन बाराबोर आमी म्हणया. सोत मानता देवाक, सोर पदवीदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोजनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं समवलो, आंकवार मरयेतावन जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें गोश्ट सोंसले, ताका कुडसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदाराक देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे भक्षणे, कुडीचें पुनर्जिवनपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. ह्या वेळार थोडेशे मागणे आमची गरजो देवाक आमी उबारुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी भोव करून आमच्या पाप साहेबान बिस्मानी आनी यादनिकांनी आपल्या हातान घातलेले पोरचेक अदीक करून कश्टांच्या वेळार आपले गवडीक मुन्यारपणा वरवीं जेजूचो खासगी अणभव दिवंक ते येसवून जावंक पावंक म्हूण बापाची कृपा तांकां मागुया. आमचो देश कारबार चलयतात त्या फुडाऱ्यांनी स्वताचो आनी नितीचो समाज बांदून हाडूंक वावरूंक तांकां फावो ती जाणवाय आनी शाणेपण दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या क्रिस्ती समुदायांत आनी भोव करून आमचे फिरगोजेंत कोश्टां उपद्र्यांक सांपडलेल्यांक आमच्या भावां भयणींक आमी आदाराची जावंक आमकां सगल्यांक काकलुतीची नदर, चुरचुरतले काळीज आनी दान करतले हात फावो जावंक बापा लागीं मागुया. आमच्या फिरगोजींत रावतल्या सगळ्या फामिली पासत मागुया. कोश्टां त्रासां वेळार तांणी एकामेकाक सांगात दिवन जेजूच्या पावलांनी आपली पावलां मारूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. ह्या वेळार आमचे हात जोडुया, आमचे दोळे धांपुया
आणि आमचेच जिविताचे कोश त्रास देवाक उबारुया. भो दयाळ बापा, विश्वासान केले थोडेशे मागणे आणि आमचे जिविताचे कोश त्रास सगळे तुका उबारतना तुजीच खुशी आमच्या जिवितान फावो कर जावं दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. म्हज्या भयणी भावानो, म्हजे आनी तुमचे बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदबाक सर्वेस्पर मानून घेवन. सर्वेस्परा, तुज्या एकल्याच जोणीत पुताच्या कोश्टा मरणा वरवीं तुजे बोगसणे आमकां वेगीच मेळो. आमच्या कोरण्याक ते फावो न्हय, तरी ताच्या विशेक योधनाक लागून तुजे काकलुतीन ते आमी भोगूंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. तुमची काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा, क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सोर्वकाडी आनी सोर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निरोपराधी तो, तोरी पातक्यां खातीर ताणें कोश्ट दोग सोंसले आनी आपणाक फावो नासलोली कास्त नोश्ट्या मनशा पासत आपणाचेर घेतली. ताच्या मरणान आमचे अपराध धुवन काडले आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान पवित्रपण जोडून घेतले. देखून संतोषाच्या उमाळ्यांनी बरोवन सर्गीच्या सोर देवदूता सांगाती आमी आनंदान तुजी स्तुती गायता. सर्वेस्परा, खरोच तूं पवित्र, तूच सगल्या पवित्रपणाची जोर. देखून दोवा परी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत.
कोश्ट मरोन सोसूंक आप कुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून. ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून. तुमी सोमेस घेयात आनी आतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचे रोगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी साबारा पासत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासा कोरात. बावार्थाचो गूण. तुझे मरण आमी समोरता आनी तूं परत येसो, तुझे पुनर्जीवन पण परगटा. देखून सर्वेस्परा सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रोगतान वांटो घेतल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतीकायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. अशें लियो आमच्या भागिवंत बापाक आनी फिलिपनेरी आमच्या गोवळी बापाक, सिमिया आदारी गोवळी बापाक आनी सगळ्या संस्कारणी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रितीमोगांत सुपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जिवंतपणाच्या बरवशान उतरून गेल्यान त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणीचोय उगडास कर. आनी तुजे काकलुतीन उतरलेल्या सोमेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची काकूत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्यवंत अंकवार मेरये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो पती, भाग्यवंत धर्मदुतां आनी सरकालीं तुका मानवल्यान त्या सगळ्या सांता भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे ताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सोर पदवेदार बापा सोरमान आनी मोहिमा तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या जिवितांतले येतोले कोश्ट त्रास कुरीस व्हरूंक जेजूचो आदार मागून ह्या वेळार जेजून शिकयलेले मागणे धीर घेवन बाराबोर आमी म्हणया.
आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, तुझी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायक आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बोलवाशान ओंत्रेकतोल्या आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोजी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी. होच तो जेजू कुरीस व्हरूंक आनी कुडसार मोरोन सोसूंक आमकां सगल्यांक जैतिवंत केलो. ह्या जेजूच्या जेवणा पयल्यान ती सगली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना, पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली.
जेजू आमच्या काळजांत आयला ताका दिनवासुया. आपल्या मासा रोगता उदेशी आमची आत्मीक भूक मारता आनी आमचें जिवीत गोटायेन भरता. आमच्या मोगा पासत कोश्टांची वाट ल्हानविकायेन चल्लो. आमचे कोस तुवें तुजे केले आनी ओज्याच्या बाराकाल आसात तांकां तुवें शांती समाधान दिलें. आमच्या कोश्टां त्रासा वेळार तूं आमचो बरवंसो वाडयताय आनी सोडवणेचे वाटेक तयार करता. देखून तुका आमचे दिनवास. प्रार्थुया. सर्वेस्परा पवित्र देन्यान दादोशी जावन तुज्या पुताच्या मरणा वरवीं सोत मानतावन ताचेर बोरवांसो धरूंक आमी पावल्या. तर ताच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं आमी आशेतावन त्या शेवटाक पावूं म्हूण तुजे लागीं नम्रतायेन मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सूर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. जेजूच्या पावलांनी चलून आमचे जिविताचे कोश त्रास देवाक उबारूंक वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.
check.
तुमचे सवे आसूं जुवा पोरमणे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सौम्या जेजूच्या कुर्साशी ताची आवयची भयण क्लिओफासाची पोतीन मारिया आनी मागदालाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपल्या आवयक आनी तिचे कुशीक आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हणलें, होस्तोरे, हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हणलें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार तावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. सौम्याचे शुभ वर्तमान हे प्रितीच्या भयणी भावानो, जेजूच्या पवित्र पावलांनी चलून आमची कोश्ट जेजूक उबारून ह्या वेळार सायबीन मायचे नदर मारुया. दुखेस्ती आवय, जेजूची आवय, आमची आवय. तुमकां कोणेच विचारले जाल्यार तुमच्या कुटुंबाचे वांगडी कोण कोश सोंसतात, हजाच्या बाराकाल आसा, कितलेय त्रास येता तेन्ना तुमी दुखी जायना. आनी जेन्ना एक आवय आपल्याच पुताचे कोश्ट पळयतात, आपल्याच पुताचे कुडी मासाचे रोगताचे पुताचे कोश्ट आनी मोडोन आपल्या दोळ्यांनी पळयतात, कितले म्हूण दूख ह्या आवयन सोंसलेले आसतले. प्रितीच्या भयणी भावानो, आयज सायबीन माय आमकां सगल्यांक एक उदाहरण, आमकां एक देख दितात. आमच्या जिविताचे कोश्ट काळजीदारपणान ती सोंसता तेच भाशेन आमी सोसूंक ती आमकां आदार दितात, ती आमकां पावतात. आमच्या जिवितान येतोले कोश त्रास कुरीस उबारूंक ती आमकां सांगात दितात. सेंट बर्नर्ड ऑफ क्लेअरवॉक्स अशें म्हणटा, जेन्ना तुमच्या जिवितान कसलेय कोश त्रास येतात, दूख येतात, दुमाडो येतात, तेन्ना तुमी सायबीन मायक उलो मारात. In moments of danger, in moments of difficulties, in moments of darkness, in moments of doubts, in moments of defeats, call on to Mary.
सदांकाल ती आपल्या पुताची सांगात दिले, आयज ती आमकां सांगात दितात. जेजू कुडसार उमकोळटना आपल्या शिसांक जुआवांक उलो मारून म्हणटात, ही आसा तुजी आवय. आनी जुआवां पळयतात तेन्ना तो आमकां सगल्यांक जुआवांचे नोदरेन पळयतात आनी आमकां सगल्यांक हीच सायबीण माय दितात. सायबीण माय कुडसाशी रावन आमची सगल्यांची ह्या संवसाराची ती आवय जावंक पावली. The 7 swords that pierced her heart revealed the depth of her obedience through suffering. जे कोश्ट सी सोसतात तिका आमकां सगल्यांक ती उगडास करतात तिच्या ओयकाराची. जेन्ना बडवे तिका नोमान करून म्हणटात, कुरपेन भरलोले, तूं गर्भ संभोवतली आनी एक पुताक जल्म दितली, तेन्ना ती ओय म्हणटा, ही आसा हांव देवाची चाकून. तेन्ना तावन जेजू आपल्या कुसव्यान घेवन ती कबूल जाता, राजी जातात. आनी तेन्ना तावन ही कोश्ट स्विकारूंक आमकां सगल्यांक ह्या कोश्टाचे भागीदार करूंक दितात. प्रितीच्या भयणी भावांनो, सायबीण मायचे दूख पळोवन आमचेय दूख सायबीण मायक उबारून ती आयज आमकां सगल्यांक आपयतात. कितें म्हूण संदेश आयचे दिसा आमी घेवया? आमचे दोळे सायबीण मायेचेर लावया. सायबीण माय आमकां सगल्यांक आपयतात तिचे फाटल्यान येवंक. पयले सुवातेर आमचे जिवितान देवाची कुशी मानून घेवंक. जायते फावटी कोश त्रास येता तेन्ना, दुबाव येता तेन्ना हो देवाची कुशी आसा काय असलो दुबाव आमच्या मनांत येतात. पूण सायबीण माय आमकां सगल्यांक एक संदेश दितात. जेन्ना तुमी देवाची कुशी स्विकार करतात, ओयकार दितात, तेन्ना कसलेय कोश त्रास येता तेन्ना देव तुमकां पावता, देव तुमकां सांगात दिता, देव तुमचे बरोबर आसा. आयज हो पयलो संदेश सायबीण माय आमकां दिता ते म्हणल्यार देवाची कुशी मानून घेवंक. दुसरे सुवातेर सायबीण माय आयज आमकां उलो मारतात ती म्हणल्यार सगल्यांक जी कोण कोश सोंसतात, त्रास सोंसतात, ओजाच्या बाराकाल आसात, तिच्या पुताशी येवंक. आपल्या कुसव्यान तावन जल्मल्या पुताक ती ह्या संवसाराक भेटोवंक दितात. आमकां सगल्यांक ती भेटयतात. आमकां सगल्यांक ती आयज आमंत्रण दिवन सगळ्या आमकां आमच्या जिवितान जेजूक समोर पळोवंक ती आयज आमंत्रण दितात. तर आयज हो दुसरो संदेश आमचे जिविताचे कोश त्रास सायबीण माय बरोबर उबारून जेजू पळोवन जेजूचे फाटल्यान वचूंक ती आमकां आदार दितात. आनी निमाणे सुवातेर सायबीण माय आयज आमकां सगल्यांक देख दितात काळजीदारपणान जिवंक. जायते फावटी आमच्या मनान दुबाव येता तेन्ना, कोश्ट येता तेन्ना आमी निराशी जाता, आमी रडटा, दुखेस्त जाता. सायबीण माय रडली, पूण आपल्या पुताची सांगात तिणें सोडूंक ना. जेजूचे फाटल्यान वचून ती धावी गेली आनी कुडसार जेजू उमकोळटना ताच्या बरोबर ती आसली. तर आयज आमकां सगल्यांक हो संदेश सायबीण माय उदेशी आमकां मेळटा ते म्हणल्यार आमी सगळीं आमच्या ओजाच्या बाराकाल घेवन जेजूच्या फाटल्यान वचूंक, जेजूचेच कुशी ते मानून घेवंक आमी सगळीं ताच्या जेजूच्या पावलांनी चलुया. तर ह्या वेळार सगळीं बरोबर
याच सायबीण मायक उलो मारून आमचे हात जोडून बाराबोर आमी म्हणुया. नोमान मरे कुरपेन बोलोले सर्वेस्पोर जुदायसा ओस्तरेमध्ये तूच सुदैव आणि सुदैव तुझो पूत जेजू. भाग्यवंत मरी देवाचे माय आम्हा पापिया खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. Bravo. Tenga yaranga lebih ada orta service kan.